मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी दोन घोडणी आयकल्यात. पयले वाचपांत हें झूज जाल्लें तें दावीद आनी गोलायत हाचें आयकल्या. दुसऱ्या वाचपांत जेजू सोनवार दिसा एक आर आसलेल्या मनशाक बरो करता. पयले वाचपांत आमी आयकलां की हें झूज जालें तो देवीन गोलायत आनी ह्या झुजांत दाविदाक येस मेळ्ळो. कित्याक जायत? गोलायत एक श्रेश्ठ सिपाही आसलो, ताका युद्धाचो खूब अनुभव आसलो, पूण तो आपल्याच शक्ती पातेवन तो झुजांत वांटो घेवंक आयलो. आनी दावीद एक तरणाटो, ताच्या लागीं कसलेंच हत्यार नासलें, फकत थोडे फातर, गोफीन आनी एक दांडो. पूण ताचो भावार्थ देवाचेर आसलो की ताका ह्या झुजांत येस मेळटलें म्हूण, आनी ताका येस मेवलें. जेन्ना आमी कसलोय वावर जावं, जेन्ना आमच्या जिवितांत कसलेंय खोस्ट येता, तो ह्या वेळार आमी देवाक उलो मारल्यार देव आमकां आमच्या वावराचेर येस दितलो आनी आमकां अडचणी आहात त्यो पयस करतलो. तशेंच जेन्ना आमी पळयता की जेजू आमचें खूब बरेंपण केलां, तर आमी कसल्याय दिसा दुसऱ्याचें बरेंपण करूंक जाय. हें आयज आमकां दुसऱ्या वाचपांक संदेश मेवता. तर आयज खास करून आमी ही दोन देणी देवा लागीं मागुया: भावार्थ जो आसलो आग्नेसा जिवितांत, जो आसलो दाविदाच्या जिवितांत, आनी दुसरें म्हणजे बरेंपण करूंक सदांच, कसल्याय दिसा, कसल्याय वेळार बरें म्हूण करूंक. आज आमी खास ही देणी देवा लागीं मागुया.